मारियस बाब, आताच तुमचे एक डॉक्युमेंटरी फिल्म जाले. तुमकां गोंयान फेस्तकार म्हणून वळखता. आज तुम्ही इफ्फीन तुमचे फिल्म सिलेक्ट जाला. सो कशें फील करता फिल्माच्या हितून तुमी पावले सध्या? Yeah. It is extremely overwhelming because I've not seen this film. So many people. It's not an easy thing to talk good about other people. But all these people were saying so nice things, which is inspiring me even more. I thought I was going to retire at 100, but at this rate, we might never be retiring because all of them were so positive. But it is amazing really to see people talking, and they were all genuine. I could tell, because I know this lot. I know because they come to all our festivals. So they meant what they said. But that is the easy bit. As a friend of ours asked me a question there earlier. It's a festival about me, but that is not enough. That is the beginning. 104 festivals. All those need to be documented separately, and included in there is the patoyos, gumta, bread. So many things are there. Nothing is being documented at the moment. But look, we've got a library here of people and plenty more who know everything. So Goans have got no excuse not to document it for future generations. ओके. तुमचे डायरेक्टर ना आज हांगा. ना पण आमचे लोक प्रकाश कामत डॉक्टर ग्लॅनिस काम प्रोड्युसर आसा हांगासर डॉक्टर. डॉक्टर डॉक्टर, गोंयान आमच्या प्रोड्युसर खूप कमी आसा आणि तितून एक बायल मनशेन फिल्म प्रोड्यूस करप ही खरीच खूप मोठी गजाल. प्रोड्युसर म्हणून तुमकां डिरेक्टरान अप्रोच केले काय तुम्ही डिरेक्टराक अप्रोच केले? पयले सुवातेर हांव देव बरें करता ज्युरी जाणे म्हजे फिल्म विचून काडले 17 एंट्रीज आसली तातूंतल्यान 5 फिल्म्स विचून काडल्या आणि एक फिल्म मिराकल बाय द सी. सो थँक यू व्हेरी मच टू द एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा, टू द गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा. Yeah, as a producer, it gives me great pleasure. म्हाका जाय ती खुशी भोगता. गेल्या वर्सा म्हाका हिमांशू सिंग मेवलो इफीक. आनीक हिमांशू सिंग फेस्ताकाराक जी वोक आसली ताणें ते मांगीफेरा फिल्म केलेले झाडाचे दिवार गांवान. आनी तो सारको सरप्रायज जालो. फेस्ताकार कसो इतले फेस्तां करता स्पॉन्सर नासतना, पयशे नासतना. आनीक म्हाका ताणें सांगलें हें डॉक्युमेंटेशन आसपाक जाय म्हूण. तेन्ना हांवें म्हाजे फॅमिली कडेन उलोवन आमी निचोव घेतलो आमी हें फिल्म प्रोड्यूस करतली. कित्याक फिल्म प्रोड्यूस करपाक गरज आसली? आमची सगळीं भुरगीं जीं आसा तांकां एक इन्स्पिरेशन आनी तांणी कितें कॉन्ट्रिब्यूट करूंक जाता हें डॉक्युमेंटेशन आसा म्हटल्यार तांणी कितें शिकोंक जाता हातूंतल्यान आनी तांच्यान ही फुडें व्हरपाक जाता. ओके. सो हिमांशून तुमकां अप्रोच केल्ले. हय. ओके. आता एक वेगळो क्वेश्चन विचारता. म्हणजे गोंयान न्ही खुबशे डिरेक्टर आसा, यंगस्टर्स आसा, डिरेक्टर्स जे फुडें सरपाक सोदता आनी तांकां प्रोड्युसर्स मेळना हांगासर. सो अशे जर भुरगे तुमचे कडेन फुडें आयले की बाबा आमकां तुमचे हेल्प जाय जाल्यार तांकां तुमी हेल्प करपाक रेडी आसले एज अ प्रोड्युसर म्हणून सपोर्ट करपाक रेडी आसा काय जस्ट म्हणजे तुमची एक टीम आसा म्हणून तुमी हें केलां? We would definitely be very happy to see that there will be many more young directors. माझे फिल्माचे directors Himanshu Singh and Nehal Chari, these are budding young directors, and we decided to produce this film कित्याक फेस्ताकार मारियस ताची जर्नी एक वेगळी आसली. आनी म्हाका दिसना ह्या संवसारान असलो मनीस आसा म्हूण जो असलें काम करता आनी जाका सॅलरी ना, सिक लीव ना, कितेंच ना, फंडींग ना फ्रॉम द गव्हर्नमेंट ऑर फ्रॉम एनी अदर एसोसिएशन. हाचे पासत आमी चिंतलें की ताचे विदाचे आमी डॉक्युमेंट करपाक जाय म्हणून. ओके. Vishankar,
तेही आसा न्ही भितर वय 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 फेस्ता ओके बी तुमकां कितें सांगनशें दिसता फिल्म डॉक्युमेंटरी फिल्मा बद्दल First of all, let me congratulate entire team of Merathi by the Sea, and also thanks to Entertainment Society of Goa as well as International Film Festival for featuring this film, one of the most lovely and inspiring feature film. Okay, for selecting it in a Goan category. Regarding film, it is wonderfully made. Okay, and so it is wonderfully made, and I'm also part of the film, an entire film festival, whatever which been held throughout. And हांव तेजो पार्ट जालो कारण म्हाका इन्क्लुसिवनेस फॉर पर्सन्स विथ डिसेबिलिटी आनी एक्सेसिबिलिटीचेर काम करपाचें आसलें जे फेस्ताकार मॉरीस सरान जे बरे तरेन एक्चुअली इम्प्लिमेंट केले आणि ही फेस्तां अशीं आसात की कोणूय वचूं शकता, नो इनवायटीज, कोण VIPs ना, कोण चीफ गेस्ट ना, मागीर इट्स जस्ट अ कम्युनिटी वर्ड. खंयसूनय तुका एक कळटा की थंय फेस्त आहा आनी तुवें वचपाचें त्या फेस्ताक. सो इट इज वंडरफूल कॉन्सेप्ट, एंड म्हाका दिसता ही फेस्तां चालू उरोंक जाय. एटलीस्ट एका म्हयन्याक एक तरी आसोंक जाय टू क्रिएट अवेरनेस ऑन इन्क्लुसिविटी, क्रिएट अवेरनेस ऑन एक्सेसिबिलिटी, क्रिएट अवेरनेस ऑन गोवन कल्चर्स, क्रिएट अवेरनेस ऑन गोवन डिशेस. आणि जे एक्चुअली आतां फेस्तां जी जातात, जात्रा जातात, तितून चडसो कॉन्सेप्ट हो डेड जायत जाल्लो आसा. आनी तेका लागून हांव म्हणटा की अशे खूब कॉन्सेप्ट नवे नवे करपाचे आनी एवरी डॉक्युमेंट एज फेस्ताकार एज सेट शूड बी डॉक्युमेंटेड. आनी प्रोड्युसर कोण डेवे आसात, डायरेक्टर कोण डेवे आसा जाल्यार यू हॅव अ कॉन्सेप्ट हियर अँड यू हॅव ऑपॉर्च्युनिटीज हियर. कम फॉरवर्ड, फिल्म इट, डॉक्युमेंट इट. तुम्ही नाव सांगले ना म्हजें नांव विशांत नागवेकर. ओके हांव प्रकाश कामत. हांव डिसेबिलिटीच्या फिल्डांत काम करता. हे मेरकी म्हणून जे फिल्म आसा पळय, मेरकी बाय द सी, त्या शब्दाचोच अर्थ असो की कंपॅशन, क्रिएटिविटी, लव. आणि हे शब्दाक बरोबर मारियस जो आमचो गोंयचो फेस्ताकार आसा, जो ही फेस्तां करता, ताजे हातूंत डिस्क्रिप्शन सारकें आयलां. तो सेल्फलेसली ही फेस्तां करता. हांगा कॉमर्स ना, हांगा पयशाचो विशय ना. हांगा तो अशी टीम आमकां सगळ्यां बरोबर घेता आणि अशी फेस्तां करता थंय गिवींग आसता, दिवप. घेवपी समाजाक खूब लोक आसता, मागून घेवपी खूब आसता, पण दुसऱ्या खातीर दिवपाचो म्हणून जो कॉन्सेप्ट आहा आमचे कडेन तो कॉर्पोरेट वर्ल्डाक आसा, पण प्रायवेट इंडिविज्युअलांक ना. तो मारियसान हांगा सुरू केला. आमी सगळे, हांव आतां हे सगळे हांगा रामा पार्सेकार 100% विज्युअल इम्पेर्ड आहा. विशांत नागवेकार ऑफिसर आसा गव्हर्मेंटाक, तो व्हीलचॅराचेर आसा. अशे डिसेबिलिटीचे लोक हांवें मारियसाक कांय वर्सां फाटीं सांगले, तुजी फेस्त जाता थंय हांव हांकां घेवन येता, थंय एक्सेसिबल आसना. ताणें हें लायक अ डक टेक्स टू वॉटर म्हणटा तशें ताणें रोखडें समजून घेतलें. आनी सगळीं फेस्ता कडेन वतकर पयलीं एक्सेसिबल आसा काय ना, सगळ्यांक वचूंक मेळटा काय ना, तो हे लोकांक प्रोजेक्ट करता, हांकां ऑपॉर्च्युनिटी दिता, कळ्ळें, तांकां स्टॉल दिता फ्री. सो आनी फ्रीली हांगा ते वचूं शकता. आनी ताजेच बरोबर आनी एक म्हत्वाची गोश्ट, आमच्या पब्लीक हातूंत खुबशे कडेन बायलांक सेफ्टी सेक्युरिटी आसना केन्नाय दिसता, आमी थंय वचपा जाता रे, थंय लक्ष आसतलें मरे आमचेर सारकें, अश्यो बायलो चलयो विचारता. हे फेस्तांक बायलो चलयांक इतलेय तो वेवस्थीत रिस्पेक्टफुली तातूंत ट्रिटमेंट मेळटा, तांकां एक्सपोजर मेळटा. खास करून गांवांतल्यो बायलो ज्यो आसता त्यो कला आसता तांचे कडेन, त्यो फुगड्यो करता आनी कितें करता, ती जेवणां करतात. हे फेस्तांनी तो तांकां एक्सपोजर दिता. डिसेबिलिटीचे लोकांचे पेरंट्साचे कन्सर्न आसता, प्रकाश आमचे नंतर आमच्या भुरग्यांचे कितें, हे पेरंट्सांक, हे भुरग्यांक तो एक्सपोजर दिता. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी हाका इन्क्लुजन म्हणटात सोसायटीचे. ते इन्क्लुजन मारियसाच्या फेस्तांनी पळोवंक मेळटा. मारियसाची फेस्तां ही गोंयचे परंपरा, गोंयचे खाणां, गोंयची जेवणां, म्हणजे गोंयची डायवर्सिटी. आमचे समाजाक एक समाज आमी, पण तातूंत वेगवेगळे डायवर्सिटी, विविधता आसात. जेवणां, खाणां, वस्तू, आर्किटेक्चर, हे सगळे आमचे डायवर्स.
हे तो खंय खंय फेस्त करता पळय थंय तो ह्यो सगळ्यो वस्तू आमकां दाखयता. असो एक कंपॅशनेट मनीस, असो एक क्रिएटिविटी आशिल्लो मनीस, असो एक लोकांक मोग करपी लव दिवपी मनीस जेन्ना ही फेस्तां करता ताजें आज हें चित्रण पळोवन आमचे सारक्या ताजे बरोबर काम करप्याक खूब खोशी जाली आनी खूब प्रायड दिसलो. हें म्हाका सांगन दिसता. देव बरें करूं. थँक्यू. रामाबाब, तुम्ही आता एक आम्ही आता डॉक्युमेंटरी फिल्म पळयले मारियस बाबाचे, तातूंत तुमी आशिल्ले. तुमी तितून पार्टिसिपेट जाल्ले फेस्तान तांच्या, सो तुमकां ताजे बद्दल कितें सांगपाचें आसा? म्हाका इतलें सांगूशें दिसता की खरेंच म्हाका ती गूड ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी, कित्याक हांव केन्नाच खंयच्या फेस्ताक वचनासलो पयलीं, आनी म्हाका खुबश्या फेस्तांनी इन्विटेशन मेळपाक लागलें प्रकाश सरा थ्रू आनी मारियस सरा कडल्यान. ते हांव पेरंट्सांक आनी कोणाक म्हाज्या वेलविशरांक बी सांगून सारकें टायम टू टायम हांव कशें तरी एडजस्ट करून ऑफिसान सुद्दां हांव तांकां कन्विन्स करून हांव टायम टू टायम एटेंड करता. आनी खरेंच म्हाजो हिडन टॅलंट शोकेस करपाक म्हाका एक गूड ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा. तेजेर हांव खरेंच मारियस सराक आनी प्रकाश सराक हांव थँक्स म्हणटा. त्या शिवाय हांव आनी एक सजेशन दिवंक सोदता मारियस सर, प्रकाश सराक, की अशेंच म्हणजे फेस्तां चालूच उरची. आनी 104 जाल्यात, 104च न्हू तर आनीकय 104 एकाच वर्सा भितर आनी रोखडीच हे करची, म्हणजे वाडोवपाची. आनी त्या शिवाय अशेंच न्यू कॉन्सेप्टाचे, म्हणजे अशे व्हिडिओ रिकॉर्डिंग वगैरे अशेच तरेतरेचे डिफरंट फेस्टिवल्स जातात पळय, तेजेर एक युट्यूब चॅनल क्रिएट करपाचें, किंवा एक बारीकशे शॉर्ट्स बीन अशे युट्यूबाचेर बीन अपलोड करूचे, जेणे करून व्ह्युअर्स आहात पळय तेंच्या भितर अवेरनेस जातली आनी तेतून आमच्या सारक्यांक मातशें एक बेनिफीट जातलें अशें हांव तांकां सांगूंक सोदतां. ओके, देव बरें करूं.